एजिकेल 3रो आविसूर। ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता, तुजे मुखार आसा तें खा, वो कोवळो खा, मागीर वच आनी इस्रायलाच्या घोराण्या कडेन उलय। हांवें म्हजें तोंड उगडलें, ताणें म्हाका तो कोवळो खावंक दिलो। मागीर ताणें म्हळें, हांव तुका दितां त्या कोवळ्यान तुजें पोट बोर आनी धादोशी जा। हांवें तो खेलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोवा इतलो गोड जालो। मागीर ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता, चल वच इस्रायलाच्या घोराण्याशी वच आनी हांव तुका सांगूंक लायतां तितलेंय तांकां कळीत कर। कित्याक हांव गोड आनी पोरकी भास उलयतल्या लोकांशी हांव तुका पाठयना, पूण इस्रायलाच्या घोराण्याशी तुका धाडटां। तुका समजो नासलेल्यो अवघड आनी पोरक्यो भासो उलयतल्या पुस्कळ पोरजांसरशीं हांव तुका धाडटां। खरें म्हळ्यार तांचे सरशीं हांवें तुका पाठयल्लो जाल्यार तीं तुका आयकतलीं आसलीं, पूण इस्रायलाचें घोराणें तुका आयकुचें ना, कारण तीं म्हाका आयकूंक तयार नात। कित्याक इस्रायलाचें आख्खें घोराणें निबोर मानीचें आनी उर्मोट काळजाचें जालां। पूण आतां हांव तुका तांचे इतलो निबोर मानीचो करतां आनी तांचे इतलो थीर गोड काळजाचो। हांव तुजें मोन वज्रा सारकें घोट आनी पाशोणां फातरा परोस निबोर करतां। तांकां भिवू नाका, जोरी तीं एक फितुराचें घोराणें, तरी तांकां पळोवन तूं आकांतू नाका। मागीर ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता, हांव तुका सांगतां तीं सगळीं म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक आनी घोट मनांत दवर। मागीर निर्वाशी जाल्ल्या तुजे पोरजेच्या पुतां दुवांस सरशीं वच तांचे लागीं उलय आनी तीं आयकूं वो ना आयकूं तांकां सांग, सर्वेस्पोर देव अशें सांगता। तेन्ना आत्म्यान म्हाका वयर उबारलो आनी म्हजे फाटल्यान एक व्हड गडगड्याचो आवाज हांवें आयकलो। तो आवाज असो सादतालो, ताच्या उंचल्या ठिकाणांत सर्वेस्पराचे मोहिमेक वाखाणणी। वो आवाज जिव्या रोचणाच्या एकामेकाक आदळतल्या पाकट्यांचो वो तांचे कुशीक आसलेल्या चोकरांचो आवाज व्हड धन कापीच्या आवाजा सारको। आत्म्यान म्हाका वयर उबारलो आनी म्हाका व्हेलो। हांव गेलों, पूण काळीज जाल्लें कोडू आनी हांव चाळवळ्ळों। सर्वेस्पराचो हात म्हजेर घोट बसलेलो आसलो। हांव तेल अबीब गांवांत पावलों। थंय केबार नदी लागीं आमचो निर्वाशी लोक रावतालो। म्हाका घडलोलें ताका लागून मोरनाक धोको बसलोल्यान थंयसर तांचे मदें 7 दीस भर ओगोच रावलो। एजिकेल प्रवादी एक पारेकार कसो। 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें। ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलच्या घोराण्याचो पारेकार नेमला। म्हज्या तोंडांतलें उतर आयकताय तेन्ना म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय। एका खोट्या मनशाक हांव अशें म्हणोन जाल्यार तूं मरतलोय आनी तूं त्या मनशाक शिडकायना जाशी आनी असल्या नश्ट्या मनशाक आपलें नश्टें जिवीत सोडून दिवंक आनी अशें आपलो जीव वाचोवंक तूं उलोवन शिडकायना जाशी, तर तो मनीस आपल्या गुन्यांवान पासत मरतलो खरो, पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलों। पूण तूं एका नश्ट्या मनशाक
शिडकायशी आनी तोरी आसता तो आपलें नुस्तेंपण आनी वांकडी वाट सोडून दिवंक कबूल ना जायत तर नोश्तो मनीस आपल्या गुन्यांवा पासत मरतलो, पूण हांव तुजो जीव वाचयतलो. प्रमाणीक मनीस आपलें प्रमाणीकपण सोडून वायट करूंक लागीं तर आनी हांव ताका फास मांडीन जाल्यार तो आपूण मरतलोच. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटच तो आपल्या गुन्यांवा पासत मरतलो आनी ताच्या प्रमाणीकपणाचो आनीक हांव उगडास करचो ना, पूण तुका हांव ताच्या मरणाचो जबाबदार करतलो. पूण एका प्रमाणीक मनशाक वायट करिना जावंक तूं शिडकायशी जाल्यार आनी हो मनीस पातक करिना जायत तर तुजे शिडकावणेक लागून तो जिवो उरतलो आनी तुंय तुजो जीव वाचयतलो. जेरुजाल्याक वेडो घालचे आदीं इजिकेल मोनो जाता. हांव थंय आसतना सर्वेस्पराचो हात म्हजेर देंवलो. ताणें म्हळें, उठ, भायर सरून फालक्यांत वच आनी थंय हांव तुजे लागीं उलयतलों. हांव उठलों आनी भायर सरून फालक्यांत गेलों. जशें हांवें सर्वेस्पराची महिमा केबार नदीशी देखलोली तशीच आतां ती ताची महिमा थंय थारावल्ली आसली आनी हांव साश्टांगी पडलो. तेन्ना सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजे भितर येवन रिगलो आनी ताणें म्हाका उबो केलो. तेन्ना सर्वेस्पर म्हजे लागीं असो उलयलो, वच आनी तुज्या घरांत भितरूच राव. तूं मनशाच्या पुता दोरांनी बांदतली आनी लोकां मदें वचूंक तुज्यान जावचें ना. हांव तुजी जीप ताळयेक पांकयतलों आनी तूं मोनो जातली आनी तुज्यान तांकां बेश्टावंक जावचें ना, कित्याक ती एक फितुराचीं गोराणी. पूण जेन्ना हांव तुजे लागीं उलयतलों तेन्ना हांव तुजें तोंड उकडटलों आनी तूं तांकां म्हणटली, सर्वेस्पर देव अशें सांगता. कांय जाणां आयकतलीं आनी कांय जाणां बेपरवा करतलीं, कित्याक ती एक फितुराचें गोराणी. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.